Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. गोयचे उदे ते राना वाठारामदी म्हादय अभयारण्य, मोले अभयारण्य, भगवान महावीर राष्ट्रीय उद्यान, खोतीगांव अभयारण्य आणि नेत्रावळी अभयारण्य मेळून 750 स्क्वेअर किलोमीटर जमनीचो आस्पाव जाता. मोले आणि खोतीगांव अभयारण्य आदींच अधिसूचित जाल्लीं. उपरांत बाकीच्या रानवटी जिवावळीचे राखणेक म्हूण वर्स 2000 म्हादय आनी नेत्रावळी अभयारण्य अधिसूचित केल्लीं. हाकाच लागून ह्या चारूय अभयारण्यांनी रानवटी जिवावळी बरोबर वाघांचो अधिवासूय वाडटा. आता गोंय सरकाराक गोंयांत वाघ संरक्षीत वाठार जाहीर करपाक लावचो म्हूण NGO गोवा फावंडेशन हायकोर्टात गेला. गोवा फावंडेशनान आपले याचिकेत हायकोर्टा कडेन मागलां तें अशें: रानवटी जीव संरक्षण कायद्या प्रमाण राज्य सरकारान वाघ संरक्षण अधिकारिणीचे सुचोवणे प्रमाण वाघ संरक्षीत वाठार अधिसूचित करूंक जाय. जानेर 2020 म्हादय अभयारण्यांतल्या लोकांनी 4 वाघांची हत्या केल्ली. वाघ संरक्षण अधिकारिणीच्या 2 वांगडी समितीन 4 वाघांच्या हत्येचे तपासा उपरांत गोंयांत वाघ संरक्षीत वाठार करपाची शिफारस केल्ली. 23 मार्च 2018 डेप्युटी कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्टान 745.1 स्क्वेअर किलोमीटर जमीन राखीव सुवातेंतली 578.33 स्क्वेअर किलोमीटर इतली सुवात ही कोर वाघ संरक्षीत क्षेत्र जाहीर करचें जाल्यार 166.85 स्क्वेअर किलोमीटर जमीन बफर झोन करपाचो प्रस्ताव दवरिल्लो. प्रस्तावा प्रमाण लोकांचे वास्तव्य आनी तांचें पुनर्वसन हो एक मोठो प्रस्न आसतलो हेंवूय नमूद केल्लें. गोंय सरकाराचे सुत्रां कडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण जर गोंयचो उदेंतो राना वाठार वाघ संरक्षीत वाठार केलो जाल्यार कितलेशेच प्रस्न उप्रासतले. वाघ वाठारा सावन 10 किलोमिटरां मेरेन बफर झोन जाहीर करचो पडटलो. बफर झोनांत पर्यटन उदरगत, इन्फ्रा काम वा मायनिंग करूंक मेळचें ना. मोठी लोकवस्ती आशिल्ल्यान पुनर्वसन मोठ्या प्रमाणांत करचें पडटलें. कितलेशेच लोक रानां आनी लागसारचे वाठारांत आदीं सावन रावतात. हे लोक विस्थापीत जाले जाल्यार तांचे जिणेचो मोठो प्रस्न उप्रासतलो. गोंयची 3702 स्क्वेअर किलोमिटरांतली 1440 स्क्वेअर किलोमीटर जमीन ही राना वाठार आसा. 70 स्क्वेअर किलोमीटर जमीन ही कोस्टल रेग्युलेशन झोनांत येता. उदका स्रोतांच्यो सुवाती, शेतकी जमीन सरकाराक हेर उदरगतीक रुपांतरीत करपाची ना. वाघ संरक्षीत वाठार केल्यार गोंयांत लोकवस्ती, उद्देगीक गतिविधीक जमीन सापूच उणी उरतली. मायनिंग हो गोंयचे अर्थवेवस्थेचो, गोंयकारांचे जिणेचो कणो. गोंयचे उदेंते राना वाठारांतूच चडशें मायनिंग. वाघ संरक्षीत वाठार केलो जाल्यार मीन उद्देगाचेर कायमचें संकट निश्चित. लाखांनी गोंयकारांचे पोटापाणयाचो मोठो स्त्रोत बंद हें वास्तव. गोंयांत कायदेशीर मायनिंग सुरू करूंक हरकत ना म्हणपी गोवा फावंडेशनान मायनिंग आशिल्ल्या वाठारांनी वाघ आरक्षीत वाठार करूंक लावपा फाटलो 2 तोणांचो कारभार कोर्टाक कळचो ना. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.